दरबारान कितें इशू इशू खूब आहा जंय सरकाराक सपोर्ट करपी आमदार चड आसा. ह्या तालुक्यांत 4चे 4 आमदार सरकाराक सपोर्ट करतात. 4य आमदार मंत्री आहा. पूण लोक जे भशेन हांगा येतात ते मंत्री जावन पसून लोकांच्यो समस्या वाडल्या. हें सामकें सिद्ध जाल्लें आहा. जंय मंत्री आसात थंय गोंयचे जनतेक न्याय मेळटा अशें जर सरकार सांगूंक सोदता ती फट खबर. तर तुमी तुमच्या दोळ्यांत पळयिल्लें हांगा खंयचो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाची सबसिडी पेंडींग लोक घेवन आयला. एग्रीकल्चर मंत्री हांगाच. दुसरे सबसिडी जी हांगा दितात ती हांगा कोल्हापूर नाजाल्यार बेळगांवच्यान दोबरात रेट आनी ताजेर 50% सबसिडी दिता. तीच जर ताणें कोल्हापूर नाजाल्यार बेळगांव वचून घेतली जाल्यार ताका पडटा ताजे परस अर्दान पडपाचें. सो हातून एक रॅकेट आहा. द इश्यूज दॅट हॅव कम अप बेसिकली आर अबाउट बॅड रोड्स. शिरोड्या म्हणटा थंय जाल्यार रस्तेच ना. रस्ते कांय एक्सपान्शन जावंक शकना आनी एंटायर शिरोड्या दिवपाक काडला. सैनीक स्कूल म्हणटा थंय एक 1.5 लाख स्क्वेअर मिटर दोंगर खाता. दुसरे सायडीन इस्कॉन येता. तर शिरोडेकारां खातीर दवरूंकूच ना. ते कोण तरी उखलून व्हरपाचें आहा हें सिद्ध जाल्लें. शहाजहानाचो कला अकादमीचो मॉडल तो फक्त कला अकादमीनूच ना, तो हांगा केरये वचून पावला. राम मंदिराचो मंडप तो दुसरो कला अकादमी जाला. हांवें कंप्लेन हाडून दाखयली. तो इशू हांव रेज करता. सुदीन ढवळीकाराचें वचून पावना. पळोवया पावतले. देंगी बिंगी वाडल्या की डेव्हलपमेंट तो करचो तो फुडें चड स्पीड मारता. हेल्थ ऑफ सिटीजन्स इज फोरमोस्ट हें आसपाक जाय. हांगा हॉस्पिटल आहा तें रेफरल हॉस्पिटल जाल्लें आहा. शिरोड्या हॉस्पिटल आहा तें चलना. कोट्यांनी रुपया मोडल्यात व्हायट एलिफंट तयार करपा खातीर. पूण ताजे फुडें कांय जायना. लोकांच्यो समस्या आसा जाता तितले इश्यू नवी एसएमई रेज करपाक ट्राय करतले. हें खंयचे एक पक्षाचें न्ही. हांगा राजेश वेरेकार आहात. सगळे पक्षाचे लोक आहात. अपोलो आहा आनी आमचेय पक्षाचे लोक. तातूंत कांय इश्यू हो पार्टी आनी ते पार्टी करपाक हांवें येवंक ना. हांगा आमी लोकांचे इश्यूज आयकूंक जाय. लोकांचे इश्यूज घडटकच तुज्यान उलोवंक जाता. नाजाल्यार ती काडली जीप लायली ताळ्याक तसली ती खबर जाता ती म्हाका करूंक नाका. लोकां मदीं पावून लोकांचे इश्यू समजून ते इश्यू रेज करप. ते रेज करून ताका न्याय दिवपाक ट्राय करप हें आमी ट्राय केल्लें आहा. आजूच हांगा आतां आमी पळयल्या की एक सबसिडी 2 वर्सां वयर उरली ती आतांच ताणें पावर डिपार्टमेंटान क्लियर केली. हाजी कितें ती सोलर सबसिडी. अश्यो वस्तू जाता. थोड्यो जाता थोड्यो जायना. ताचे खातीर झगडूचें पडटलें. आनी फुडेंय जर जायना जाल्यार परते येवचें पडटलें लोकां मदीं की हो सरकार तुमचो न्ही तुमचे खातीर न्ही हें सांगचें पडटलें. दर सरकाराक हें हांव सांगता तें बरें दिसना. ते सरकाराक कितें संवय पडल्या सगळें बरें आयकप. तुमचे कडच्यान मिडिया कडच्यान बरेंच आयकून घेवप. सगळ्यांक फिक्स करप. की हांगा सगळें फिक्स करपाचे दीस गेल्ले आहा. आतां फिक्सींग जावचें ना. आतां सत्य तें सत्य आसतलें. सत्या खातीर झगडूपाक लोक तयार आहा आनी ताचे खातीर आमी लढत. कंपनी वर्कर्सांचो कितें प्रॉब्लेम आसा? कंपनी वर्कर्स ड्युरालायन म्हणून कंपनी आहा जी एक हैदराबादची कंपनी. तांणी सगळे 90% जे गोंयकार आहा तांकां काडल्या. जे उरल्या ते नॉन कोंकणी स्पिकींग लोक तांकां दवरल्या. गोंयकारांक भायर उडयल्या. कंपनी बरी चलता पूण हैदराबादच्यान लोक हांगा हाडूंक सोदता. लेविन्सन मार्टिनान हांवें सांगिल्लें आहा की ते रिकन्सिलेशन प्रोसिडींग्स चालू आहा. पूण हो इशू हांव एसेंब्लीन रेज करतलो. स्पेसिफीक इशू हो इशू मुख्यमंत्र्या फुडें पयर हांवें उलयतना कोणें रेज केल्लो हांवें पळयलो. ते बावडे थंय आझाद मैदानाचेर आहा. क्रिस्टोफर फोसेक तांकां घेवन बशिल्लो आहा. सगळे गोंयचे वर्कर. कंपनी बरी चलता. गोंयांत आहा. गोंयचे वर्कर गोंयांत जर तांकां काम मेळना जाल्यार खंय सोदपाचें तांकां. आनी अनएम्प्लॉयमेंटाक आमची हायेस्ट पर्संटेज आहा. देशांत जर अनएम्प्लॉयमेंट कंपेर केलें आनी गोंयांत केलें जाल्यार वी आर द हायेस्ट. सो आमी जे शिकतात एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट आहात सगळ्यांची ती कितें करतात तांकां शिकयतात आनी एक्सपोर्ट करतात. एक्झोडस जाता भायर. गोंयचे शिकिल्ले तरणाटे भुरग्यांक गोंयांत नोकऱ्यो दिवपाचें सरकाराचो फोकसूच ना. हें क्लियर आहा. बेतोडा बोरी बायपास आहा पळय तो ताचो डेट ट्रॅप जाल्लो सामको जालो. हें ताणें म्हाका सांगलो तो हांव रेज करतलो. आनी ते म्हणटात की ताजेर फ्लायओवर जावचो. जवळ जवळ 40 मिटराची हॉलूच कोसळून पडलेली यार.
तर सगळें गोंय कोसळटा, सगळें मोपाचो कोसळटा. BJPचो मेन कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो तो कोर कमिटी म्हणटा ताजेर एक्शन घेतलें आनी ताजे पयशे खाले, खावन पचयले आनी आतां याद जाली ताजेर एक्शन घेवपाक. मडगांव पण आहे. मडगांव म्हाका खबर ना. मडगांव म्हणटा ती एक सिटी मडगांव, जंय आमदारा कडेन देव उलयता, सो लोकांचो थंय व्हॅल्यू ना. त्या आमदारांनी देवा मदींच आहा. पण आमचो फातोर्डा बी बरें. फोंडेची सिवरेज सिस्टम अजून पर्यंत जाग्यार पडना, कितलींशींच वर्सां ताच्या लागून तुमी कितें ना. एक म्हळ्यार सिवरेज जर सिस्टम चलतली जाल्यार सिवरेजा कनेक्टिविटीत न्ही ताका प्लांटूय आसूं जाय. तो प्लांट खंय जातलो, लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन जातलो काय ना, हें सगळें ताणें प्लॅन करून जावंक जाय. म्हजो मतदारसंघ 100% सिवरेज कनेक्टिविटी जाल्ली आसा. पुणून नॉर्थ मेन सिवरेज ट्रंक पायपलायन म्हणटा तें काम आमचें पेंडींग. एक म्हळ्यार मे बी बाय मार्च ऑर एप्रील 2025 ते नंतर तें कंप्लीट जातलें. ताजे पयलीं आमी तशें कंप्लीट आसा म्हणूंक शकना. पूण हें करपाक आमदारान बी इनिशिएटीव घेतले आनी लोकांक बरोबर घेवन डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट म्हणटा तो मॉडल एडॉप्ट करता. तो एडॉप्ट जर केलो जाल्यार सगळ्यांक न्याय मेळटा आनी लोक डेव्हलपमेंटाक ओपोज करता. काही ठिकाणी सिवरेज प्लांट घातल्या ते हाय पॉप्युलेटेड रेसिडेन्शियल एरियान तेंच्यांनी प्लांट प्लॅन केल्लो आसा. असो आमच्या फोंड्यान जाल्लो आसा. ना ताजे खातीर म्हणटा हांव डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट न्हू. आनी तेजो एक मॉडल असो आहा की सगळ्यांक बरोबर घेवन लोकांक पयलीं विचारून तो ताजें एक्विजिशन जावंक जाय. सरकाराच्या खंय जमनी आहा, लो लायंग एरियेन जर आसा जाल्यार ताजो यूज करूंक जाय. सरकाराची जमीन जर ना जाल्यार आतां लँड एक्विजिशन खूब उस्तार जाल्लें. तें जर सगळें सादें जातलें जाल्यार पयलीं ग्राम सभा घेता ते भशेन आमच्यो शहरांतल्यो सभा घेवन आमी संडे डायलॉग म्हणून करतात आनी लोकांक कॉन्फिडन्सान घेतात आनी मागीर प्रोजेक्ट इनिशिएट करतात. ताका ओपोजिशन कांय जायना. हांगा इतले मंत्री आसून पसून प्रोजेक्टाक ओपोज जातात. कित्याक जाता? कित्याक हम करे सो कायदा आनी ते बुलडोज करूंक सोदतात. बुलडोज करूंक लोक तयार ना. हे लोक काटार पास जाल्ले आमदार, काटार पास जाले आनी मागीर मंत्री जाले आनी मंत्री जावन थंय कांय काम करना. हें सगळें गोंयची जनता पळयता आनी फोंडेकारांक हांसतात. सो हें पळोवन म्हाका दिसता ही दुर्दशा वचपाक जाय आनी ताका लोकांच्या हातान सोल्युशन सर म्हयनो जायना हॉटमिक्स केल्ले रस्ते गेले म्हणटा फोंड्यान. सो म्हाका दिसता हॉट मिक्स आनीक रस्तो हाजे भितर मदीं करप्शन आहा. हो तुमचो राजेश वेरेकार आहा ताणें म्हजे मतदारसंघांत 10 वर्सां पयलीं 2014 रस्तो केल्लो. आज मेरेन रस्तो बरो आहा. 2014 ना आनी आतां 2024 आहा. ताणें म्हाका च्या दिवंक नाशिल्ली, हांवें ताजे कडेन च्या मागूंक नाशिल्ली. मुख्यमंत्री पर्रीकार आहलो, फायनान्स दिवपाक पर्संटेज घेवंक नाशिल्ली. रस्तो बरो आहा. जंय पर्संटेज घेता, जंय च्या पिता, थंय मागीर तो रस्तो असोच जातलो आनी भितर. फेडरल प्लांट बंद जावप म्हाका सरकार घेवपाक लॉ अँड ऑर्डर सिस्टम जाल्ली आसा. फाटल्या 15 दिसांनी लॉ अँड ऑर्डरूय आउटसोर्स केला. थंय बी ब्रोकर मदीं खूब जाल्ल्या. कंप्लीट ब्रेकडावन. लोकांची चूक. लोक मतां मारता पळय तेन्ना विचार करून मारूंक जाय. हे चोरांक जर तुमी पडते पडते मत मारूंक लागले जाल्यार मागीर कितें मेळटलें तुमकां? हाजे परस फुडें जातलें. तर मागीर तुका सांगतलो प्रमोद सावंत की आमी UP परस आनी बिहारा परस बरें आहा. सो गोंय UP आनी बिहारा परस तरी बरें आहा. हां एज अन ऑपोजिशनाक सर सद्या तुमी स्ट्रॉंग आसा. सो तुमी मातशें स्ट्रॉंगली धरतल्यार दिसता. हांव ऑपोजिशन म्हणून केन्नाच फिक्स जायना. सो स्ट्रॉंग आतां आसा आनी फाल्यां वीक जातलो अशें हें ना. सेकंड BJPन भितर वचून मंत्री जातलो अशी इच्छाय ना आनी जावचोय ना. तुमी रेज करता तो रेज करतो ना. रेज करपा खातीर हांगा येयल्लो. म्हणटा सर आतां फोंडा तालुक्यांत भरपूर कंपनी आसा जावं इंडस्ट्री आसा आनी आतां ती प्रश्न जाता की रोजगार गोंयच्या लोकांक कशी मेळटा आनी भायर करता पूण आतां फोंडा तालुक्यांत एक कंपनी रोबोट हाडून घातली आनी कितलेशेच लोकांचें काम तोच करता. तेजेर कशी कितें आधुनीक जे प्रगती इंटरनॅशनली जाता रोबो म्हणटा तो बॅन करूंक शकना. वी कॅनॉट ब्रिंग लॉज टू बॅन रोबोज. हावेवर रोबो इफेक्टिव्हिटी चलोवपाक रोबो बसून चलोवपाक कोण तरी तकली आशिल्लो मनीस जाय. सो ते तकली आशिल्ले मनीस खूब गोंयांत आहा. आनी तुमचे मतदारसंघात एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट्स खूब आहात. तुमचे आमदार एक टॅक्निकल इन्स्टिट्यूट घालून बसले. रवी नायकूय आहा, सुभाष शिरोडकरूय आहा.
ते जे शिकतात इंजिनियर जातात तांकां जर नोकऱ्यो गोंयांत ना आनी तांच्या जाग्यार जर तूं रोबो हाडटा जाल्यार म्हाका दिसता उत्तर ताणें दिवचें पडटलें. तुजी ही रोबोची कंपनी म्हाका तूं सांग ताजी स्पेसिफीक क्वेश्चन तांकां विचारता आमदाराकूच की बाबा रोबो जो हाडलो तुवें फाल्यां मतदारूय रोबो हाडटलो काय जे तुका EVM जाय तांकां सादें बॅलट पेपर नाका कितें EVMाक कितें घुसपूंक मेळटा रोबोनूय कितें घुसपूंक मेळटा काय म्हणून ते विचारता. सर तुम्ही इंडिया मेंबर आहात कितें व्हडलेशें दिसता.